बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 आणि 3 वाक्य 1-2 Psalm 33 verses 1 and 2. नीतिवंतानो सर्वेस्परातय उल्हासित जाया, प्रामाणिक मनशांनी केल्ली स्तुती सोपता. विणो वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा, दासरियांची किन्नारी वाजोवन ताका कीर्तना गाया. मोगाचेनो वरत्या रितीन सोमियाची स्तुती करच्याक सोमियाचो मोग नियाळन ताका अर्गां दिवच्याक आमकां देवान हो अवकाश फावो केला. ह्या सकाळीच्या वक्ता आमचे आराधन करता आसतना सोमियाची स्तुती गायता आसतना सोमियाचो सांगात आमच्या जिवितांत बघून सदांच भाग्यवंतपणाच्या जिणेक मेट तेंगता आसतना तोच जिवंत जेजू आमकां आदार दिता. तर त्या जिवंत जेजूक आमच्या मदें स्वागत करूया. गावन गीत नमस्कार महिमा सर पदवेदारा गीत संको A7 page 23. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा. वार्तां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकंतां तुका रसनारा, उल्हासतां कुर्पे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा. हर्षितां बापा मोगाळा, वंदितां जेजू दयाळा, वर्णितां आत्म्या बळवंता, गाजयतां महिमा त्रिंदद. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा. देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देव. नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पद्वेदारा, सर्पद्वेदारा, सर्पद्वेदारा. हालेलुया हालेलुया आराधन स्तुति माननी महिमा तुका हो. या दिसा बसो तुका मिरगणिता सदा तुझी स्तुती गातां, तुका अर्गणितां तुझे नाव वाखणतां. तू वक्तो देव आमच्या जिवितांत बरेपण केलेलो, तुझ्या पुताक जेजूक आमच्या जिवितांत पाठोवन ताची स्तुती करच्याक आमकां अवकाश दिताय. हालेलुया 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 हालेलुया
देवाचे जैत वरून जिवंत जावन आमच्या जिवितान बरोबर जागयलेल्या मोगाळा जेजू तुका जावर्ग आनी होगळाप तुझ्या त्या पुनर्जीवनपणाद्वारे आमकां सर्वांक तुझ्या त्या जैतांत वांटेली केली आनी आमच्या पातकांत हांव सुटका दिवन आमकां बचावेच्या पावंड्याक पावयली. आम्हा सर्वांचो वर्त्या रितीन मोग करून आमच्या जिवितान बरेपण आशेवन निरंतरी तूं आमचो मोग करताय सुमिया. कीर्तन 30:3 वाक्य 13 आणि 14 Psalm 33 verses 13 and 14. सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता सगळे मनशाकुळ तो पळयता संवसाराच्या सर्व निवास्यांचेर आपल्या सिंहासनार तावन तो दिश्ट घालता. वय सुमिया निरंतरी तुजी दिश्ट आमचेर आसोन आमचेर तुजो मोग प्रगट करताय. आमच्या अस्कत कांयक वळख जावन नास जायना जावच्याक बगार जिवितांत बचावी जोडच्याक तूं आमकां तुजो आदार दिताय. मुगळ्या सुमिया तुजो मोग निरंतरी नियाळन दिनवाशी काळजान आयच्या दिसा परत तुजेशी आमी आयल्या. तूं आमकां बेसांवांनी बरोवन संतोष समाधान शांती फावो केल्ल्या पासत तुका अर्गां दिता सुमिया. आमच्या जिणयेंत आमी हाती घेवच्या हर एका कामांनी जिविताच्या हर मेटांनी तूं आमकां तुज्या अपरिमीत मोगान आरावन धरताय. मुगळा जेजू तुज्या जिवंतपणाच्या बरोबरच्यान आमची जिणी सुफळ करच्याक बळवंत करच्याक आनी जिणये पयल्याच्या विविध पंत आव्हानांनी तुजेर आमचो विश्वास दवरन कंगाल जायनासतना बळवंत जावच्याक तूं आमकां तुजी कृपा फावो केल्याय. आज तें तुजें वर्तेपण नियाळन तुजी स्तुती गाता आनी तुका हांव वर्गां दिता सुमिया. तूं वर्तो देव मोगाळ देव दयाळ देव तुका जावर्ग आनी होगळाप निरंतरी म्हज्या जिवितांत कंत हुस्को दवरन हर एक रितीन म्हजें बरेपण आशेवन म्हाका तुवें भरपूर संगात दिलाय. सर्व रितीच्या संकश्टांनी हांवें अडचोन भिरांतेन बराना जावच्याक तुजें बळ आनी सकत निरंतरी तूं म्हाका दिताय. आज दिनवाशी काळजान तुका अर्गां दिता आसतना सुमिया तुजो मोग हांव नियाळटा. त्या मोगा पासत वर्तो सॅक्रिफीस तुज्या जिवितांत तुवें केलोय. आपल्या जिविताचे समर्पण आनी सर्व रितींनी मनशा कुळान बचावी जोडी जाय म्हणल्या उद्देशान आपणाक कितें चपून जावन दवरिनासतना सर्व रितींनी संपूर्ण तरान म्हजे खातीर तुझे जिवीत तुवें समर्पिलें सुमिया. आज तुझ्या मोगान एकवटून रावून ती गुंडायची भावार्थी जिणी जियोवच्याक तूं आपयता आसतना तुजो मोग नियाळन त्या भावार्थी जिविताक निरंतरी वेंग मारूंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत सुमियान तसो भरपूर संगात दिला भरपूर कृपा आमकां पाठयल्या आनी भरपूर रितीन ताच्या आशिर्वादांनी आमची जिणी पवित्र केल्या. आज ह्या आराधनाच्या सुरवेत दिनवाशी काळजान सुमियाची स्तुती करता आसतना ताच्या नावाची महिमा वाखाणता आसतना ताजो मोग ताणें प्रगट केलो नियाळन दिनवाशी काळजान ताका अर्गां दिता आसतना आमचें काळीज उल्हासीत जाता. आमचें मन संतोषान दलता कित्याक जेजू जिवंत जावन आमचो बरवसो केलेलो तो निरंतरी आमचे मदें आसा. आमकां संगात दिता आनी आमकां आदार दिता. तर त्या दिनवाची काळजान आमी देवाक अर्गां दिवया. अर्गां होगळाप तुका दिता. धन्य देवाक हांव वर्सिता. गीत संकोबी 58 पेज 66.
अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता सत्या साबारती गावन वर्णिता एक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता सत्या साबारती गावन वर्णिता एक देवा तुझी स्तुती गायता आमका सर्वांक अधिक मोगान रचलाय ख्रिस्ताच्या कोडी रक्तान आमका पोसलाय आमका सर्वांक अधिक मोगान रचलाय ख्रिस्ताच्या कोडी रक्तान आमका पोसलाय देनी साबार तुवें आमका दिल्याय कृपे दयेन तुझ्या आमका नेटयलाय देनी साबार तुवें आमका दिल्याय कृपे दयेन तुझ्या आमका नेटयलाय अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता सत्या साबारती गावन वर्णिता एक देवा तुझी स्तुती गायता udaseum covare tu vendila disporto graça serva favor que la mio udaseum covare tu vendila disporto graça serva favor que la vigna anvara rakon velai amka mogan tujhe skorun getla vigna anvara rakon velai आमका मोगान तुझे करून घेतान अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता सत्या साबारती गावन वर्णिता एक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता सत्या साबारती गावन वर्णिता एक देवा तुझी स्तुती गायता एक देवा तुझी स्तुती गायता एक देवा तुझी स्तुती गायता हालेलुया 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 माननी महिमा हालेलुया आमच्या जीवितान बरोबर सजायत असताना जमोगनी अडवतकात आमचवानो आणि हरी एक रीतीन तुळाम करस्ताय आमकापस्ताय निरंतरी सांभाळताय म्हणले मामाटतान मध्य आमका करपानी हरी एक रीतीन आमची जुनी बळवंत दैरादी कर सदा तुझ्या मोगांची आमका करपानी हालेलुया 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 मोगाळा जेजू तुझ्या जीवनपणाची खबर गाजत वेता असताना पवित्र सभेची वाडावळ जायत गेली आयच्या पहिल्या वाचपांत शिसांचो संको वाडोवन येवची आमकां तूं आयकूंक दिताय आनी तुजे कृपेन तुझ्या आशिर्वादांनी धर्मदूत आपले मिसांव करता आसतना 7 जणांक विंचून काढतात आणि तांकां पवित्रत्म्याचे कृपेन अभिषिक्त करून वाडोवन येवच्या बावाटक्यांची जतन घेवंक जबाबदारी दितात वैसुमियान ते कुशेन जबाबदारी घेवन बावाटच्या संगतींनी हरी एक रितीन धर्मदूतांक आदार दिवंक पावतात मोगळा जेजू बियान कंगाल जाल्ल्या आकांतान भरलेल्या आपोस्तलांच्या जिणयेंत ती पवित्रत्म्याची कृपा तांकां बळवंत करूंक पावली
आणि सुरविल्ल्या पवित्र सभेक त्याच पवित्रत्म्याचे कृपेन बरोवन बळादीक जावच्याक दैरादीक जावच्याक आणि आपल्या जिणेंत चालींत बाबार्थाक साक्ष दिवच्याक प्रेरण जाले आणि हरी एक रितीन तांची शिकवण आयकतल्या लोकांक तो बाबार्थ गुंडायन समजून घेवंक आणि ती दैविक सकत आपल्या जिवितांत अनुभव करूंक अवकाश लाभलो. तोच बरोवसो जागोवचे निदर्शन तो आमकां आयच्या वांजेलांत फावो करता. सुमिया कफरनावाते उशीन मचव्यार पैन करून वेच्या आपोस्तलांक तुवें धैर्य दिलें. दर्यो उत्सांबळ जाताना आणि भोवती काळोख आवरत जाताना तू तांचे मदें ते दोळपर्यंत पावूंक नातलोय. इल्लीशी कंत आकांत तांच्या काळजांनी उदेरलो जाय जय सुमिया. आणि ते इल्लेशे पयस पावल्ले तितलेच आणि ते दुवा उदकाचेर चलोवन येवन तुझे हाजीरपण तांचे मदें प्रगट केलें. सुरवेर तुवें उदकाचेर चलोवन येवचें पळोवन ते भियेले घाबरले. कित्याक येदोळूच तुज्या गैरहजीरपणान ते भियेल्ले. तू तांच्या सांगाता त्या उचांबळ दर्याच्या परिस्थितींत ना म्हणली कावजेनी तांकां दोस्ताली. आणि हांगासर संपूर्ण रितीन परत ते आकांतूंक लागतात. भिये नाकात हांवून सुतो म्हणल्या उतरांनी तांचे जिवीत तुवें परत बळवंत केलें. सुमिया भिये नाकात हांवून सुतो म्हणल्या उतरांनी परत तांच्या जिवितांत तूं आसाय. तुझ्या हाजीरपण सदांच पाठयताय. हर एक रितीन तांणी कंगाल जावची गरज ना, भिरांतेन भरची गरज ना, खंयच्याय रितीची कावजेनी आपणावची गरज ना म्हणलें तुवें थंयसर स्पश्ट केलें. सुमिया हर एक रितीन ते समजून घेवन अपोस्तल आपली जिणी बळवंत करूंक पावले. विविध रितीने सुरविल्ली पवित्र सभा तुझ्या मोगान वाडत गेली, धैर्यादीक जाली. संतोषान आपल्या जिवितांत ती तुझ्या जिवंतपणाची बरी खबर सर्गीच्या राज्याची सत्ता स्वीकार करूंक पावली. मोगळ्या सोमया म्हजे हे संवसारी जिविता पयन तुवें दिल्लें एक वर्तें देणें आनी त्या पयनार सबार पंतावनांनी भरलेल्यो संगती आनी जिविता सन्निवेशां थोडे फावटी आकांतूंक करतना वा पिडाशिडा सबार अडकळी जिणयेंत दोस्ताना सुमिया तूं ना कोणना म्हणली परिस्थिती म्हज्या जिवितांत उपजता. कित्याक म्हजी मनशा जिणी अस्कत सुमिया सबार फावटी भावार्थाच्या वाटेन चडोवंक आनी ती बळवंत करूंक हांव आशेतना मनशा जिविताचे उणेपण म्हाका दोसता. म्हजी अस्कत काय म्हज्या फातकाचे मळेपण म्हाका तुका बगूंक आनी तुजो सांगात आपणावंक आधार दिना म्हणलें तसलें दुबावाची परिस्थिती उपजायता. आज तुवें उदकाचेर चलोवन येवन शिसांक भिये नाकात हांवून सुतो म्हणल्या उतरांनी दिलेलें धैर्य आनी तुजें हाजीरपण परगट करचो बरोवसो म्हज्या जिवितांत आज पाठय. सुमिया ती कृपा म्हाका दी सुमिया आनी त्या कृपेन हांवें भावार्थान चमकोवंक तुजो सांगात म्हाका दी. धर्मदूतांक तुवें पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान धैर्यादीक आनी बळादीक केलें आनी ती धैर्य आनी बळ सबार जाणांनी जोडच्याक 7 जाणांक परत विंचलें. तेच बरी मोगळा सुमिया एक क्रिस्ती भावार्थी जावन म्हाका तुवें विंचलाय. तो तुजो मोग करच्याक आनी त्या भावार्थांत वाडच्याक निरंतरी तुजो सांगात म्हाका तूं दिताय. तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत पाठयताय. पूण थोडे फावटी म्हज्या जिविताची अस्कत काय
म्हज्या स्वार्थपणाची चिंता पानी करन्यो तुझे हाजेरपण बोगच्याक अवकाश करनात. देखून संवसारी संगतीनी मेतेर जाल्ली जिणी थोडे फावटी म्हज्या जिवितांत चमकता सोम्या. आज परत तुजेशी हांव आयला. ही दोनी वाचपांनी हाडन म्हजी जिणी तुका समर्पिता. म्हज्या जिणयेंत तुजो मोग सदांच सांसा म्हणलें वळखून भावार्थान चमकोवंक म्हाका करपा दी. म्हज्या जिणयेंत तुजें बोळ पाटय सोम्या. तुजी कृपा हांवें जोडीशी कर आनी तुज्या सांगातपणान जिणी भरवशाची करूंक म्हाका आदार दी. म्हज्या जिणयेंत येदोळ म्हणसर भरपूर मापान तुजो सांगात म्हाका लाभला. तुजेर पाती येयल्ल्या वेळार तुजेर बरोवसो दवरून म्हजी जिणी जियेल्ल्या वेळार म्हज्या जिवितांतले पातकाचे मेळेपण अस्कत कांय साडून जिणयेंत पवित्रपण उपजाशें केल्ल्या वेळार भरपूर मापान तुजो सांगात म्हाका भोगला. भरपूर मापान म्हज्या जिवितांत तुजी कृपा हांवें आपणायल्या आनी ती कृपा निरंतरी आसा. पूण म्हजें मेळेपण म्हजी अस्कत काय आडायता. आज त्या सर्व संगतींत हांव म्हाका सुटका दी. म्हज्या जिवितांत भियान न्हय बगार तूं म्हजे संगी आसाय म्हणल्या त्या खात्रेन म्हजी जिणी बरवशाची करूंक म्हाका कृपा दी. सबार फावटी म्हज्या जिणयेंत येवच्यो हर एक परिस्थिती म्हाका भावार्थांत हांव मेकळ्यो करूंक कारण जातात. तसल्यो संगती आयच्या दिसा तूं काडून उडय सोम्या. आपोस्तल त्याच रितीच्या मनशाचीन पान भियोवन तुजे हाजेरपण ना म्हूण चिंतून आसले. तुका तुजी वळख धरूंक सुरवेर ते चुकले. पूण तुवें तुजी वळख भियेनाकात हांवूच तो म्हणल्या उतरांनी परत पाठयली. आज म्हज्या जिवितांत ती वळख हांवें जोडच्याक पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी निरंतरी म्हज्या आत्मीक संगतीच्या नियाळान हांवें जिणी बळवंत करता आसतना ती वळख म्हज्या जिवितांत घेवंक ती कृपा हांवें जोडूंक आनी म्हजी जिणी बळवंत करूंक म्हाका तूं आदार दी. मुगाळ्या सोम्या ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव समर्पिता. म्हज्या आयच्या दिसाची सगळीं कामां तुका समर्पिता. जंय हांव वेता थंयसर तुजें हाजीरपण म्हज्या जिवितांत अनुभव जावं दी. जंय हांव खंयचें काम करता कसल्या सर्व चिंतनांनी म्हजी जिणी म्हजी मोत मेतेर जाता. कसल्यो करण्यो हांव करता त्या सर्व संगतींनी तुजें हाजीरपण म्हाका मेळाशें कर. भियेनासतना तुजेर बरवसो दवरन तुजो आदार मागोवन म्हजी जिणी संवसारांत चमकोवंक प्रत्येक रितीन आयच्या दिसाची तुवें दिलेली जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजेर तुजो आशिर्वाद घाल सोम्या. मुगाळ भावानो आनी भयणीनो आमचो सोमी सदांच समका तसो आदार दिता. ताची कृपा पाठयता तसो सांगात आमकां तो दिता. त्या बळान आनी सक्तेन आमची जिणी ह्या वखदा साक्रामेंतांतल्या जेजूक समर्पिया. भियेनाकात हांवूच तो म्हणल्या उतरांनी शिसांक धैर्य दिलें. ताजें हाजीरपण बोगाशें केलें. आज भियेनाकात हांवूच तो म्हणल्या उतरांनी हर एक आमच्या जिविताच्या संदिग्ध परिस्थितींनी हर एक जिविताच्या मेठांनी आमचो सोमी आमचे सदशीन येता. आमकां तो आदार दिता. आमचेर ताची कृपा पाठयता. ताच्या बेसांवांनी आमी बळवंत जावच्याक ताचो सांगात आमकां दिता. तर आमचें समर्पण कर्ण गावया आमी गीत भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा. गीत संको E35 पेज 127. भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा. भियेनाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पांयांतळा. मुखार
तुस धरून मुजो हांव दिता तुका हांव मुजो सांगा मुखार तुस धरून मुजो हांव दिता तुका हांव मुजो सांगा ये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा ये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा तुका दिसताना खंत तुका भोगताना तुका दिसताना खंत तुका भोगताना एक सुरो आसो कोणूच नासताना सर्वांनी सांडू उदास जाताना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना भिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा ये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा तुका येताना कस तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कस तुका दोस्ताना निराश जावं भरवसो सांगताना पातयेनी सुको सोलवणी येताना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना हे दीस संसोना हांव हे दीस संसोना भिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा भिये नाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखारांत आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजरगां दितात प्रत्येक रितीन 7th बर्थडे प्रिया डिसोजा न्यूझीलैंड 76th बर्थडे हेनरी डिसोजा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता राजेश डिसोजा बेंदोर मंगळूर सुनील देसा बिजू सामुएल वकोला टाउन हेझल डिलिमा उद्यावर टाउन ह्या आमच्या भाव भयणींक जल्माचे शुभाशय पाठयता तशेंच देवाचे विंसनार आशिर्वादां तांचेर मागता काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात अलका आनी प्रेम अंधेरी टाउन 52nd वेडिंग एनिवर्सरी डेविड आनी स्टेला क्रास्ता तशेंच हेर सबार आशिर्वादां पासून आमची भाव भयणी देवाक अर्गां दितात दैवीक आकुळतीच्या मनाक देवाक अर्गां दितात जानेट सल्डाना हर एक रितीन आपल्या जाग्याचे सर्व समस्या इत्यार्थ जाल्ल्या पासून लविना डिसोजा भगवन कुटुंबाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रेश्मा मॉली डिसिल्वा
देवाक अर्गंदिता रॉनविल फुर्टाडो मुल्कितांव देवाक अर्गंदिता बोनिफास लुईस जिवित्या संवसारांत समकत आसतना सर्व रितींनी जेजूचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता आपलें पैन शाबीत जावचें पसोद अनिता रेशमा डिसोजा युकेक आपलें पैन बऱ्या रितीन जावचें पसोद लाविटा मँगलोर युके तावन कोडयाळाक आपलें पैन शाबीत जावचें पसोद लाविटा युके तावन तशेंच मॅकनेल हाच्या जिवितांत सर्व रितीची बेसांवां ताचे मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट सगळे बऱ्या रितीन येवचे पसोत आनी बरी भलायकी बोड सकत शांती समाधान आनी सर्व रिती संरक्षण सर्वेस्परा देवा तावन लाभचे पसो देवा स्वादार मागता जिवित्या संवसारांत समजून आपली जिणी सोमयाक समर्पून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशव मागता फॉर ऑल डिपार्टेड सोल्स अँड लोनली सोल्स बाय रेशमा मॉली डिसिल्वा souls in purgatory by Reshma Molly De Silva, all family souls by Reshma Molly De Silva, souls in purgatory by Anita De Mello, soul of Henry G. Furtado and Stella Furtado Carnard Mulki by Reginald Marian Furtado, 6th death anniversary Assis De Silva by Justin De Souza and family Mangalore, all departed souls in the family by Hensi Dias, soul of Henry and Celestine De Souza by Geeta De Souza Bendur Mangalore, souls in purgatory by Priscilla and Peter, first death anniversary, soul of Jerome De Souza by Celine De Souza, soul of Dennis De Souza by Gratian De Souza, soul of Berjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella, all souls, departed souls of Rodriguez family members by Alvin Rodriguez and family Raya Goa, soul of Dennis Luis De Souza by Christine De Souza, 5th month's mind remembrance for the soul of Francis Dias Tallur by Shaila De Souza Katpadi, soul of Gracie Rodriguez Sastan on her birth remembrance by Rita Rodriguez. या आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशव मागता आसतना विशेष करून आमची जिणी आयच्या दिसाची सगळीं कामां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार समर्पून दिमी मोडया आनी सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. मोगाच्यानो साक्ष दिल्ले वरवीं आमी चड आनी चड देवाच्या कृपेन वाडत वेता सांगाताच आमचो भावार्थी गट जाता आनी देवाच्या महिमेक आमी एक खरी साक्षीदार जाता म्हूण सांगूंक हांव चड संतोश पावता. म्हजें चेडूं 12वींत आशिल्लें आनी हांवें जेजू कडेन मागलें की ताका एक बरे मार्क्स ताका रिजल्ट फावो जावन दी. सांगाताच देवाची खुशी वयत जाल्यार ताका एक रँक येवची बागी फावो जावन दी म्हण म्हजें मागणें सदांच आशिल्लें. 10वींत हांव मागताली पूण 12वींत ती मागोन नासली पूण देवाची खुशी देवाची मंडवळ कितें तें आमकां कळीत ना. देव सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजे येवजण तुजे येवजण न्ही. पूण देवाचेर सत मानलेलो की दिस लजेक पडोसना म्हणटा त्या देखून देवान म्हज्या भुरग्याक 12वींत रँक फावो करूंक ना जाल्यार मुखल्या दिसांनी ताजी CET आसा. खंडी जावन देव ताका एक ना एक दीस तें भाग फावो करतलोच ताज्या फ्युचरांत म्हूण हांव पाती येता. पूण ह्या फावटी ताका रिजल्ट 97% दिवन 97% रिजल्ट आयला. देवाक अर्घ आनी हुकलाप. एक एग्जाम बारीक कसली फादर फेल जाता तशें म्हणून आसली न्ही. आनी म्हाका फोन केले आनी रडली. एक एग्जाम ताका सांगलें 90% वयरच मार्क्स येता. फादरापणे मस्त मागोंक सांगलें. फादरापणे सांगलें भिये नाका ताणें तुमी आशिल्ले की बरें देव तांकां फावो करतलो म्हूण आमकां मस्त तांणी आमचे खातीर मागलां, बरें मागलां आनी सदांच ते आमच्या खातीर मागतात. आमी ह्या सर ह्या जगा खातीर हांव मागता आनी मुखार तुमच्या सगळ्या भुरग्यां खातीर हांव हर एक दीस मागतलें. सर भुरग्यांनी बरें करून पास हेजे बरें मार्क्स काडीचे कसले बेन बिरांत तांकां
कसले ते एन्झायटी तशें जायनासतना भुरग्यांनी बरोवचे खातीर हांव मागतलें खंडीसान देवान तें बाग म्हज्या भुरग्याक हो केला आनी सगळ्यांक कितें मेळटलें म्हणून सदांच हांव मागता. थँक्यू जीजस. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. Praise you, Worship Jesus. I love you, Jesus. Hosanna, Hosanna, Hosanna. म्हजें नांव हेलेन. हांव काटीवाला भितरची. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आयल्या. कित्याक हांवें साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें बसयलें. आनी हांव पर 4 दिसांचे रेतीरी जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या रेतीरीकेचे म्हूण म्हाका मस्त आशा दिसताली. थंय आमच्या पिरगजींची मागणें आशिल्लें. तें जाल्ले उपरांत हांव हांगा आयिल्ली. म्हाका मस्त आशा आसली की कशें जेजू म्हाका हे जाय जेजू म्हणून हांव बरेचशान आनी भावार्थान आयिल्ली आनी तशेंच मागणी करतली. फुडल्या दिसा म्हाका जेजू आयलो आनी म्हाका मस्त बरें करून मागणी शिकोवंक ताणें कृपा दिली. आनी दुसऱ्या दिसा इनर हिलींग दुसऱ्या दिसा इनर हिलींग मागणी आसलें. त्या मागण्यान जेजून म्हजी म्हाका इतली भिरांत दिसतली की म्हजी दुकां पुरो जेजून रडोवन पुसून काडली. आनी मस्त बरें जालें तें मागणें म्हाका. आनी हर एकान म्हजी सगळी सरली आसली तांची दूख म्हाका आसली. म्हजे आवय बापाय आनी म्हजे भाव ती दूख सयत म्हजे पुरा पुसून काडली जेजू. मागीर म्हाका ताचे उपरांत सिस्टर सेलेस्टीन आयली. त्या इनर हिलींग मागण्यान म्हाका जाल्लो संतोश इतलो न्ही पूण म्हाका उपरांत सिस्टर सेलेस्टीन आयली. ती म्हणाली हांगा जेजू आतां चलता म्हणाली. जेजू चलता म्हणटना हांव चिंता ही कितें उलयता. जेजू चलता खंय हिका दिसता म्हणून म्हाकाय दिसता. मागीर जेजू म्हणालो चलता चलता येणे जेजू चलता आतां आयलो आयलो आनी म्हजे सरशीन दाखयलो म्हजे सरशीन आयलो म्हणून. त्या दाडा म्हाका जेजू जाल्यार टच जालेंच आनी म्हाका सर्गार्थान जेजून दाखयलें. सगळी म्हजी खूड कितें जाता म्हूण म्हाका कळना आनी नीट उबा रावली. हांव उबा रावली न्ही जेजून म्हाका उबा रावलें आनी मस्त मस्त बदलावण जाली म्हज्या कुडीन. Praise the Lord. Hallelujah. हांव जानेट वालेंशा तावन आयल्या. 2024 ऑक्टोबर 31 म्हजो न्हवरो सरलो. त्या टायमार हांव हांगा आयिल्लें मस्त देदेस्पर जावन आयिल्लें. म्हाका फस्ट फादर आब्राबान सांगलें तूं कांय भियेनाका जेजू तुका आदार दिता म्हूण सांगून. त्या दिसा हांव म्हाका केदाळा अवकाश मेळटा ते दाडा हांव हांगा डिवायन मर्सी हांगा रेतेरे सोनवाराच्या रेतेरेक येवन हांव सदांच मागतालीं. पाद्राबान सांगलें तुज्या भुरग्यांक देव बऱ्या वाटेक पायतलो म्हणून. आज हांव म्हजे दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें चेडूं UK MSc करूंक गेल्लें. थंय बरें करून शिकोवन ताचें शिकप ताणें संपोवन ताका एका केअर होमांत बरें काम मेळ्ळां. सिनियर केअरटेकर जावन काम मेळोन ताका 3 म्हयन्यांनी ताका सांबाळी सोडलो आनी ताका आतां एक बरी सैरी केस जाल्या. हें सक्कड केल्लें म्हज्या जेजून. त्या देखून हांव काळजान तावन देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू. होगळाप तुका जेजू. गीत नंबर 51 A51. संतोष बरीत काळजा आनी मोगा बरीत एकवटा भक्तेन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरांत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. आमचे सोबे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो भिये नाकात. हांव तो म्हणल्या उतरांनी सुमी आज आमकां धैर्य दिता आनी तो जिवंतपणाचो बरवोस आमच्या जिवितान जागोवंक पावणी दिता. तशेंच क्रिस्ती भावार्थी जावन जल्मल्ले आमी सदांच त्या क्रिस्ताक साक्ष दिवच्याक पवित्र पुस्तकांतल्या त्या उतरां मारिफात आमची जिणी पवित्र करच्याक हर एका पावणे आमकां दिला. त्या खातीर सुरविल्ली पवित्र सभा आयच्या पयल्या वाचपांत वाडत वेता आसतना
धर्मदूत विशेष रितीन तांची जतन घेवच्याक 7 जाणांक विस्तात. स्तेफान आनी हेर तांच्या भावांक विंचता आसतना तांच्या जिवितांत हर एक रितीन भावार्थाक वेंगच्या सर्व भावार्थी लोकांक जतन घेवच्याक आपली जिणी ते समर्पितात. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमची जिणी सदांच सुमयाक आनी पेल्याच्या बरेपणांत वापरून आमी भावार्थी जिणी जियोवच्याक सुमी आमकां आज ताच्याच जिविताचें प्रेरण फावो करता. सबार रितींनी सबार सन्निवेशांनी आमच्या जिवितांत तो मोग अनुभव करून त्या भावार्थाक साक्ष जावंक आनी सुमयातय एकवटलेल्या जिणयेचें प्रेरण पेल्याक दिवंक चुकलेल्या पासो देवा कडचें बोगसाणें मागया. आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमची जिणी पवित्र करच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट, Krista काकुळट, Krista काकुळट, सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयल्याय आनी तुजी आपणाय नेली भुरगीं केल्याय. तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर दयेन दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता हांव देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सस्नाचें दायज जणूक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी शिशांचो संख्यो सडत वेतालो आसता ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदया मदें मनाभेद उठलो. दिसपट्टे सेवेंत आपल्या विधवेंची लक्षा करिनात म्हणून ग्रेक उलयताले. जुदेव भाव गुणगुणावंक लागले. देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिशांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें, आमी देवाचे उतार परकर करचे काम कुशीन लोटोवन खाणा जेवणाची खबर घेवची समानय. देखून भावानो, तुमचे मदले लोक म्हणटात आसले संगतास पवित्र आत्म्यान आनी जन्मायेन भरलेले 7 जण विंचून काडा. हे काम आमी तांचे अधीन करता आनी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतार परगट करच्या कामाक करशिता. ही आलोचना सगळे जमतेक पसंत जाली. तांणी ह्या 7 जाणांक विंचून काडले. भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक, फिलिपाक, प्रोकोराक, निकोनाराक, तिमोनाक, पार्मेनाक आनी जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंतियोकाच्या निकलांक हांकां तांणी धर्मदूता मुखार उबे केले. धर्मदूतांनी पयले मागणें केलें आनी उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचें उतार आतां विस्तारांत गेलें. जेरुजालेमांत आसलेल्या शिशांचो संख्यो वाडत आयलो आनी ह्या जाका मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. श्लोक. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. नितीवंतानो, सर्वेस्पराक उल्हासाची गितां गया. विधेय काळजाच्यांक असली स्तुती सोंपता. विनी वाजोवन सर्वेस्पराक वखाना. 10 सरयांचे किन्नारेन ताका संगीता करा. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवो तुजी दया. सर्वेस्पराचें उतार खरेंच खरें. सगळी ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगळो भरला.
जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचेर देव तुजी दया. सर्वेस पर जाल्यार आपली भयाभक्त असलेल्यांचेर आपल्या विश्वासी मगाचेर बरवसलेल्यांचेर जतने नदर घालता. तसो तांकां मरणांत निवारता. दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाटयता. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस परा तशी आमचेर देव तुजी दया. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्गा संसाराचो रचणार क्रिस्त जिवान जालो आनी अख्ख्या मनशा कुळाचो तो सोडवणदार जालो. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ सांज जातस जेजूचे शिस दर्या कडेन देंवन गेले. मचव्यार चडोवन दर्याचे पेले तडीर आसलेल्या कफरनावा कुशीन ते वेताले. तितल्या भितर काळोख जाल्लो आनी जेजू ते दोळी ते आसलेले थंय पाटी पावोंक नातलो. तितल्यार एक निबोर वारें वाळोंक सुरू जालें आनी दर्यो उचांबळ जालो. चड उणें 3 वा 4 मैलां ते तांडून पयस पावलेले जायत. तेदवा दर्याचेर चलत मचव्याक लागीं सरतेल्या जेजूक तांणी देखलो. ते भियान कांपले. जेजून तांकां सांगलें, भिये नाकात, हांव तो. ते दाळा ते ताका मचव्यार घेवचार आसले. पूण मचवो तक्षणच तांणी पावोंक जाय ते तडीक वचोन लागलो. देवाचे उतर हे. वाकनी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C34 C34. मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या धावान पेटो हाडून आयल्या कानिको हे बापा मोगन त्यो भक्ती पोनान आमी येता वायन उंडो भेटून दिता सर्व आमचे समर्पिता आशीर्वादित कर म्हूण मागता. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नाक्या पयस जादा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयत हांव ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमची सर्वेस्परा तुमी पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पुसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमकां सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिया देवाचे माये संगती, भगवन सुजेतीचो पती, भगवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवेडी मार्तिरां सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. तेरा जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया जमदरूंचे म्हाका पावना, देवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
काळजांतशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता सोमी देव म्हजो सडवंदार म्हजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो पातकी हांव तरी इश जालाय मुजो तुजे तसलो मेळसो ना दुसरो काळजांत आशा स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, या संवसारांत आमी जेजूचे मास रगत घेतला, ताणे आपल्या उडासाक हे संस्कारलेले जेवण आमी घेवचे म्हूण फरमायला. ह्या पोसण्या वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हूण खलतेपणी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. निमाण गीत गीत नंबर K4 K4. सर्गाचे राणये उल्हास पा. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचे राणये उल्हास पा. हालेलुया. कित्या जाका तूं भोवंक फावो जाले. हालेलुया. कित्या जाका तूं भोवंक फावो जाली. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका खरी स्वातंत्र्य तुमकां मेळटलें. जो हांव वांजेल अध्याय 8 वळ 30 आनी 6. Gospel of Saint John chapter 8 verse 36. If the Son of Man, our Lord Jesus Christ, sets you free, you will have true freedom. वय मोगाच्यानो खरी सुटका खरें स्वातंत्र्य देवाच्या भुरग्यांचे जिवीत आमी हरी एकल्याने अनुभव करूंक आमकां एक विशेष सुटकेची रेतेर पास्काच्या काळाची रेतेर आमकां देवान फावो केल्या. एप्रिल 19th till 23rd. मोगाच्यानो एप्रिलाच्या 19 तारीखेर म्हणजे ब्रेस्तारा दीस सांजेर ह्या रेतेरीची सुरवात जाता. 4 वरार तुमी आयल्यार 5 वरार रेतेरीची सुरवात जाता आनी आयतारा दनपारां पर्यंत ही रेतेर आसतली. पास्कांच्या काळार मोगाच्या भुरग्यांक रजा देखून भुरग्यां समेत तुमी या घर बंद कर. घरांत कोणी प्रायवंत आसल्यार तांकां एक वय आपण हाडणे ह्या मोगाच्यान जायतीं प्रायवंत आश येता दैवीक रेती मंदिरां येजे म्हणून हांव जाणा तुमच्या काळजाचो अत्रेक तुमच्या घरा भेट दिल्ल्या वेळार थंय हांगासर तुमकां मेळिल्ल्या वेळार तुमी सांगून आसात. आनी ह्या रजेच्या दिसांनी गिमेच्या दिसांनी कुटुंबाची रजेर गांवां आयिल्लीं आसतात वय तांणी कंडिजान प्रायवंतांक मजत करीसय दैवीक रेतेर मंदिरां येवन एक विशेष ही रेतेर करचे खातीर. दिस इज अ स्पेशल डेलिव्हरन्स रेटेड विशेष सुटकेची रेतेर. मोगाच्यान हाचो फायदो जोडया. एक कुटुंब जावन सांगता दैवीक रेतेर मंदिरांत देवाक अर्गां होगळाप स्तुती वाखाणी करून आमचो वेळ करची आनी जायतीं आशिर्वादां बेसांवां आमी जोडून घेवया. तुमकां समेजता व्हडा मोगाचें आनी काळजांत हांव येवकार हांव मागतां.